अशें म्हणटा की फुडलें महायुद्ध उदकाचेर जातलें म्हणून, पूण सद्या आमी पळयता एक बारीकशें युद्ध चल्लां उदका लागूनच, आनी तें चल्लां सावड्ड्या. आमी आसा मिराबाग ह्या गांवांत, आनी हांगा येता एक बांद. आतां ताका बांद म्हणा, बंदारा म्हणा किंवा मिनी डॅम म्हणा. आमी आयकले ते प्रमाणे अजून कन्फर्म फिगर्स आमचे कडेन ना, पुणून गांववाले म्हणटा ते प्रमाणे 200 कोटी वयरचो हो प्रोजेक्ट हांगा येता, आनी ताका लागून गांव बुडपाची भिरांत आसा. ताका लागून लोकांची घरां फुगतली म्हूण भिरांत आसा, आनी ताका लागून हांगचें जें जनजीवन आसा, हांगाचें जें लायफ आसा तें विस्कळीत जावपाची शक्यताय आसा. सो आमी मेळपाक आयिल्ले आसा त्या गांवच्या लोकांक, आनी जाणा जावन घेतले की तांची एग्जॅक्ट भिरांत कितें. आनी सद्या आमी जे खुबशे जाण म्हणटा की फक्त आमी म्हाका नाका म्हणटा, तो दीस फॉल्स इन दॅट म्हाका नाका काय एक्चुअली हांकां खरेंच नाका, कारण हाका लागून तांचें जीवन पेड्यार जावपाक शकता, जीवन अफेक्ट जावपाक शकता. सो तुमी पळयतात हे खाशेलो ऑन ग्रावंड रिपोर्ट GNHOG फ्रॉम मिराबाग. तर आमी मेळटले मिराबागच्या मिराबाग वाठारांत रावपी गांवकरी आनी मिराबागचे लोक. हांगा सद्या विरोध चल्ला. आमी चलत चलत गेले आतां, आनी तूं म्हाका दाखयतलो जागो, थंय उलयतलो दोगी जाण. कळ्ळें. सो सद्या तुजें नांव पयलीं सांग. म्हजें नांव उपेंद्र नायक आनी हांव ह्या गांवचो एक विलेजर. मिराबाग गांवचो एक विलेजर. हय. आनी तो आमचो संकेत भंडारी दड्या वयलो, जे आमी जे इफेक्टेड आसा जितले गांवचे लोक ते आयज सगळे जपणे कडेन आसा. ह्या 3 मतदारसंघाचे 8-9 गांव आसा. दडे, माडेल, मिराबाग, पोंटेमळ, फोंडले, सोलियां, तारीपंटो, मुगोळे हे सगळे एक 9 गांव आसात. 3 मतदारसंघाचे 9 गांव. 3 मतदारसंघान एक येता सांगे, कुडचडे आनी सावड्डे. ओके. सो तातूंत आमदार धरलो जाल्यार सुभाष फळदेसाय आयलो, निलेश काब्राल आयलो आनी गणेश गांवकर आयलो. हेंच्या एरियेनी हे येता. लोकांक आमदार सांगले की एरिया याद बरी. कळ्ळें. सो विरोध प्रकल्पाक या उदकाच्या प्रकल्पाक कितें एक्झॅक्टली प्रोजेक्ट सांग. हो एक्चुअली प्रोजेक्ट 2 वर्सां पयलीं आयिल्लो. हो पंचायतीन प्रपोज केल्लो प्रोजेक्ट हो. सो हे प्रोजेक्टाक जवळ जवळ 280 CRाचो हेका कॉस्ट आसा. सो तेन्ना तो आयिल्लो. तेजे नंतर तो आयिल्ले नंतर ते खूब विरोध जालो प्रोजेक्टाक. कित्याक तेणी लोकांक कोणा विश्वासाक घेतले ना, कांय ना. आनी हो सामको एक हार्ट ऑफ द विलेज. हो हांगा हो प्रोजेक्ट येयले कडेन आसा. सो तेन्ना त्या टायमार विरोध जालो आनी त्या टायमार तो बंद बी जाल्लो. मागीर आनीक दुसरे कडेन शिफ्ट जालो. 2 वर्सां पयलींची. 2 वर्सां पयलींची गजाली 2024ची 24. कित्याक हांगच्या लोकांचे खुबशे इशू आशिल्ले. कित्याक आमचे हांगा घरां 100 मिटराचेर आसात दोनी सायडच्यान. न्हंयचे दड. आतां ही न्हंय खंयची? ही न्हंय जुवारी. हांगाय जुवारी म्हणना ताका दिसता. ही जाता जुवारी. सांगेम रिवर. हे जुवारी ती ही फूल जुवारी डायरेक्ट कुट्टाळ्यासून जुवारी जाता. पूण एका हांगा नांव कितें? एक्चुअली आमी जुवारीच म्हणटा, सांगे रिवरय म्हणपाक शकता. सांगे रिवर. हय. पूण ही एक्चुअल जुवारी. ओके. मेन जुवारी म्हणल्यार एका लो टायड आसा, हाय टायड आसा. ही न्हंयक म्हणल्यार टील हो जो स्पॉट हो बंदाराचो. हांगसरल्यान ऑलमोस्ट 6 किलोमिटर मुखार ही भरती भरता. म्हणजे टील सांग्यार म्हणल्यार वयता भरती जाता. सो ही जो नॅचरल एक इकोसिस्टम आसा, नॅचरल तिचें अस्तित्व आसा. हितून दुसरे वेगळे वेगळे स्पेसीस ब्रीड करतात. आतां हांगाच तुमी एक बोर्ड पळयात जो गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान लायला, बिवेअर ऑफ क्रोकोडायल्स. म्हणल्यार क्रोकोडायल्स हांगा ब्रीड करता हे गव्हर्मेंटच सांगता. हाडून सोडून ना मरे. हाडून सोडूना म्हणल्यार आतां हो बोर्ड लायला गव्हर्मेंटाचो. खुबशे कडेन मगरां हाडून ना हांगसर ही नॅचरल आनी पयलीं कशें आसतालें हांगा जेन्ना मायनिंग चलतालें हो आमचो जेटी, हांगसर बार्जींग लोड जाताल्यो बार्ज्यो. सो जेन्ना आमचो तिस्का वयलो जेन्ना ब्रीज जालो तेन्नाच्यान हांगसर हें बंद जालें. सो त्या टायमा वयल्यान हांगसर हें मुवमेंट बंद जालो बार्जीचो. सो तेन्नाच्यान हांगसर ब्रिडींग चड वाडलें. हे ट्रक कोणाचे आतां? हे ट्रक आमचे लोकल्सांचे. जेन्ना सावन मायनिंग बंद पडलें ते हांगा दवरलेले ते स्क्रॅप जाल्या.
ओके, रापोली प्रोजेक्टाचे तुका म्हायती बरी आसा न्हंयची बी. ओके, प्रोजेक्ट मागीर परत हांगच्यान व्हेलो ताणें. हय, हांगसरल्यान एक 500-600 मिटराचेर वयर आयलो. हां थंय तेगे मागीर थंय बोवाळ जालो. तो सामकोच भितर आयलो, गांवां सामको भितर हाडलो तेणी. हां कळ्ळें. मागीर थंयच बोवाळ जालो म्हणटकीर आमी तो मिनिस्टरा वचोन सीएमा मेळोन हें करून थंय कॅन्सल केलो. हां मागीर काही 2-3-4 म्हयन्यांनी आमकां कळ्ळें की प्रोजेक्ट आशिल्लो थंय जो ओरिजिनल प्लेस आशिल्ली तेजी जी फर्स्ट टायम प्रपोज जाल्ली थंयच येता म्हणून. सो आतां आमी जे वता थंय प्रोजेक्ट येता. हो हांगा प्रोजेक्ट येता. ही तेजी टँक हें जें कळना. हेवटेन पळोवया हय वचपा मेळटा हय मरे मगरा बी ना मरे. ना ना ना. ते इम्पॉर्टंट. सो वी स्ट्रॉंगली अपोज 50 MLD बंधारा प्रोजेक्ट एट सावड डॅम. बरोबर. मुगोय, मिराबाग, धडे, फाळणे, माडे, सोलिया आणि पोंटेमळ. टेमळ. ओके, हय आनी तारीपांटो. मुगोळी. हय मुगोळी. आणि सावड्डे सावड्डे आणि हे सगळे. कितें आशिल्लें हे मातशें हे हेवटेन. गणपती पायता आमी. आं ही आमचेली वाळवंट हें आमचो गणपती पायता. जवळ जवळ 50 गणपती आमी हांगा हें करता पायतात. व्हडली शेड केला. व्हडली शेड आसा. हय. ओके ओके. हांगा येता तो हय प्रोजेक्ट. असो सकयल येता. ती बॅरेज आसा न्हू जो ब्लॉक करताले ही जी न्हंय तो बॅरेज सकयल येता. ओके. आतां हांगा तेणी कळना आमची स्टडी प्रमाणे की हांगा तेंगेलो पंप स्टेशन येता. हां सो हें उदक तेणी स्टोर करपाचें आनी तें पंप करपाचें आनी व्हरपाचें. ते खणला हय, थंय ते पंप कळ्ळें, पंप स्टेशन. स्टेशन. ओके. हय. आणि हांगा स्टोर करप. स्टोर करपाचें, ही एरिया सगळी बुडोवपाची आनी हें स्टोर करपाचें उदक. उदक आडयल्यार बरें न्ही हरशीं. तुमी विरोध कित्याक करतात? ना उदक आडयल्या म्हळ्यार कशें हांगा सगळी धडे आसात लोकाल्यो. ह्या सायडीन आसा त्या सायडीन आसा दोनी वाटच्यान धडे आसा. कशें आहा हें उदक समज स्टोर करीत रावलें ती फाल्यां धड सगळी कोसळटली. आमकां तो भंय आसा. प्लस हांगा 100 मिटराची आमगे घरां आसा ह्या सायडीन. कितलीं घरां अशी अफेक्ट? जवळ जवळ 500 वयर आसतलीं हे सगळे 3 मतदारसंघां धरले जाल्यार. लायनीन धरले जाल्यार. हय लायनीन धरले जाल्यार. धडे धरून माडेल धरून मिराबाग. आतां न्हंय खंयच्यान फ्लो अशी सकयल फ्लो जाता? आतां ही न्हंय हां दोन्ही सायडच्यान फ्लो आसा. असो एक लो टायड हाय टायड आसा. आतां आतां हे उदक जे पळयता तूं आतां हे लो टायड जाता ही सुकती जाता आतां. हे हां, उदक हे सुकता. backwwater type आतां- जालें तें हय, आतां. आतां हे उदक हे पळय हांगा पावता उदक वयर. इतली उदक वयर लेवल भरता तेजो. म्हणजे बॅक वॉटर जालें हय. सो आतां हें खंय उरलें म्हाजी मातशी road- चेंज जालो हांगा देवला तुजो. सो हेवटेन कितें उरलें आतां? हो सावड्ड्या गेलो डायरेक्ट हो कुट्टाळे. हो कुट्टाळे उरले. असो तू ह्या न्हंयच्यान तू बोट घेवन स्ट्रेट गेलो डायरेक्ट कुट्टाळे तू. ओके. आनी ताका फाटो ना. ही मेन रिवर जुवारीची. हां आनी मेन कसो आसा आमी जेन्ना आमचो विरोध कित्याक हेवटेन आसा सांग पयलीं अर्दे आनी उरले हो जो आसा पळय ही डायरेक्ट सांग्यार ही सांग्या. डायरेक्ट सांग्यार पावली. आनी हाका उगम बी खंय जाता? उगम डायरेक्ट डॅम. साळावले डॅमाचें उदक हेका येता थंय 3 न्हंय आसा थंय जॉयन जावन थंयच्यान So- हें उगम हो. सो डॅमाचेर सोडलेलें उदक हें हांगा सगळें येता. जें उदक हें मिन्स आमचें स्वीट वॉटर हें आतां हांगा तूं टेस्ट कर हें हांगा स्वीट वॉटर. उडकी बी मारपा वता तुमी? हय आमी हांगा न्हाल्या आमी पेंवपाक हेच न्हंयक शिकल्यात. जेन्ना आमचो धड्यार बारीक फाटो आसा हेजो भितर येता हां. तेच हितून व्हाळान आमी न्हांवपाक शिकल्या. आनी आतां मेन कितें इशू आसा आमचो हां. जेन्ना आमी ही न्हंय आडयतली हां आतां हें उदक स्वीट वॉटर टील हांगसरल्यान ऑलमोस्ट 6 किलोमिटर स्वीट वॉटर मेळटा. तेच्या नंतर मागीर खारें उदक लागता. सो आमी जे आमचे लोक आसात दोनी सायडीच्यान जे सावड्ड्या म्हण जावं कुडचड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्या उदकाचेर भाटां बिसां आमी सगळीं शिंपोवन काडलेलीं. आतां तूं पळय हांगसरल्यान टील सावड्ड्या म्हणल्यार तुका दोनी सायडीच्यान माडयो केळयो हे सगळें दिसतलें माड सगळें. पूण तेज्या मुखार जर तूं गेलो जे सॉल्टी वॉटर स्टार्ट जाता थंय तुका हे माडयो केळयो पळोवपाक मेळपाना. थंय ओन्ली तूं माड मे बी आसत कित्याक माड खारे उदकान जावं शकता. बट हें जें आसा हें स्वीट वॉटर आमी यूज करतात. आनी ही जी न्हंय आसा आयज गोंयान आमी म्हणटा मांडवी आनी जुवारीक दोनूच एका लो टायड हाय टायड आसा. हय सो ही जुवारी आनी ती मांडवी आमी जर ह्यो ज्यो वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट म्हणल्यार कितें वॉटर रिसोर्स हो सेव करप. हो मेन वॉटर रिसोर्स. जर आमी वॉटर रिसोर्सूच जर पाड घालून जर हें करतात जाल्यार कितें फायदो? सो ते डॅम कित्या खातीर करता कितें पळय idea आसा? डॅम म्हणल्यार तेंचो एक हें आसा की आमी लोकांक पिवपाचें उदक दिवपाक डॅम करतात. हय सो आतां बेजिकली आमी जेन्ना स्टडी केली हेजेर पिवपाचें उदक जर ते दितात जाल्यार हो एक 50 MLD प्लांट. बेजिकली हांगसरल्यान हे पंप करून उदक व्हरतले खंय म्हैसाळ डॅमार मापा पंचवाडी मापा. हय. सो म्हैसाळ डॅम. आतां आमी तांकां काल क्वेश्चन केलो इंजिनियराक म्हैसाळ डॅमाची कॅपेसिटी कितले? हां तेजे कडेन आन्सर ना.
सो आमी जे स्टडी केले म्हैसाळ डॅमाची कॅपॅसिटी 10 MLD हां व्हरता 50 MLD. थंय स्टोर करपाक तेंचे कडेन जागो ना. हांवें ताका क्वेश्चन केलो तूं हें उदक 50 MLD स्टोर खंय करतलो. हां तेजे कडेन आन्सर ना. हांगा एक्झिक्युटीव इंजिनियर आयल्लो. हय ए येयल्लो, शांतराम असिस्टंट इंजिनियर येयल्लो. शांतराम ओके सो काल सो तेज तुजो दुबाव सांग फुडें तुजो दुबाव आसा कितें दुबाव म्हणल्यार कसो आसा आमी पळय जेन्ना आमी ताका विचारलें तूं बाबा हें कशें करतलो सो तेजे कडेन आमकां दिवपा सारकें कांय आन्सर कांयच नासलेलें तेजे कडेन. सो आमकां कळ्ळें की ताका विचारलें पळय आतां सेकेंडली जे पिवपाचें उदक म्हणटा ताका विचारलें कितलो शॉर्टेज आसा गोंयांत उदकाचो पिवपाचो. ओके तेजे कडेन तोय आन्सर ना. ताका विचारलें चल तुमी शिरोड्या कॉन्स्टिट्युन्सीन दिता न्हू शिरोड्या कॉन्स्टिट्युन्सी आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी कितले MLD उदक लागतलें हां तोय तेजे कडेन आन्सर ना. एज पर आमची कॅल्क्युलेशन ऑलमोस्ट एक अरावंड आमी धरलेले एक 20,000 लोक आसात शिरोड्या मतदारसंघात. पर जर गव्हर्मेंटान नॉर्म्सा प्रमाणे जर पळयलें पर मनीस 100 लिटर धरलें जाल्यार 2 MLD खूब जालें. अशें तूं आनी 4-5 मतदारसंघ धर 2-2 मागीर कितले ऑलमोस्ट एक 10 ते 12 MLD काम भागता. उरलेले मोठ्या 30 डॅमाची गरज. सो तो डॅमाच्या सायजीचो प्रश्न काय तुमकां डॅमूच नाका. आमकां ही न्हंयचें डिस्ट्रक्शन करपाक नाका. डॅमूच नाका. डॅम नाका बारीक तुम्ही- आमी व्हड कितें कांयच कांयच नाका नाका. न्हंयक नाका. आमी कितें म्हणलेलें आमचो उदकाक कोणाचोच विरोध ना. हो आमी पयलींच आमचो स्टँड करता. आमी म्हणटा हें स्वीट वॉटर आमचे कडेन आसा प्लस पॉयंट आनी हेजो वापरूय जावपाक जाय हें गोंयभर लोकांक मेळपाक जाय हें आमी पयलींच म्हणटा. पूण हेजे खातीर एक दुसरो ऑप्शन आसा डायरेक्ट पंप करपाक. हां आतां मिनिमम जेन्ना आमी ओपा डॅम सुद्दां वचोन पळयलो ओपा डॅम मांडवी रिवराचेर आसा आनी ज्या जाग्यार तो डॅम आसा न्हू थंय अशी जी भरती येता पळय ही भरती पावना थंय. दॅट इज अ डेड पॉयंट म्हणपाक लास्ट पॉयंट ज्या जाग्यार भरती पावना. पूण हो सेंटर आसा ऑलमोस्ट हांगसरल्यान मुखार वयता भरती. So हांगच्यान आतां lift जेन्ना करपाक मेळटा म्हणटा मेळटा. आतां मिनिमम डेप्थ जाय 2.5 मिटर पंप करपाक मिनिमम. आतां ही जो आमी हांव आतां 35 वर्सां वाडला आमी केन्नाच ही न्हंय इतली सामकी सुकलेली पळोवना. आतां तूं पळय हेजी डेप्थ कितले आसतले 2.5 मिटर 5 मिटर तरी डेप्थ आसतलें. वो लो टायड आतां. सो इजिली हायटायडान हांगा पावता उदक. हाय टायडान वयर पावता आनी आनी पावसान? पावसान हे पळय शेडीची वयर वयता. हांव तुका फोटो शेअर करता. शेड ही बुडटा. शेड बुडटा शेडीची वयल्यान उदक वयता. ट्रक बी चल बुडलेले. ट्रक बी सगळे बुडलेले. ही शेड आतां तूं चिंत आमच्या वयर कितलेशे डबल. पुलाचे ते आमी पात्रां उरले मरे फाटल्यान थोडे सांग पळोवया. डेमा उदक सोडलं पूल पडटा पुलूय बुडटा. पूल पडटा डेमा उदक सोडल्यार हां जाल्यार इतलें उदक वता. इतली उदक वयता नाल्यार लो आमचे उराय ते ही शेड पडटा. ओके ओके. ही शेड ही सगळे देवस्थान हे सगळे पडटा. सो तुमी आतां हे जे एकठांय जाल्ले आसा साहेब बी सगळे ते तुमी हांगचेच लोक. आमी लोक प्रत्येक गांवचे आसा गांवचे आसा दड्यावयले आसा माडेलावले आसा हो उडेलाचो सांग्यावयले आसा मुगोळी आसा सगळे 7-8 गांवचे सगळे आसा. इफेक्टेड एरिया आसा. काल आमी पळयलें देवस्पणूय हांगा जाल्ले. हांगा हें आसा पळोवपाक मेळटा. ओके. त्या भुरग्याच्या ज्या संघटना ज्या वांगडी 8 गांव म्हणटा त्या प्रमाणे जल्मी म्हणून देवा तुमचे कडेन मागता गांव सांबाळपा खातीर भुरग्यां म्हाज्या लाचाण्यातल्यान भायर काडपा खातीर साश्टांग जाणां तुमकां हांव सगळ्यां कडेन पयलीं मागता गांवच्या लेकरां कडेन जें कितें मागता त्या प्रमाणे भेदभाव करनासतना तुमी आमचे बरोबर आसतले मरे. पळय रामचंद्र मदीं रावतलो पूण भिव भरपाक जो कोण येतलो ताका पाकाचो हिर दितलो मोरा पाकाचो. आनी आतां जें पळय कितें केलां ताका पळय फूल नरबळे कोण मागता आनी कोण भिंत बांदता कलवट बांदता काय फोंड मारता त्या फोंडाचे दाग हांव मारता. ही पळय आनी हांव दाखयता. आनी जर म्हाका सोडून तुमी जर करतले तर तुमच्या घराचेर न्याय राखण करपाक तुमी जबाबदार आसतले. ज्या कोण पेदी आसा पयशान आसो उतरान आसो शब्दान आसो लिखाणान आसो तुमचो पत्कर तुमी घेवचो पडटलो. जे कोण पेदी आसा जाल्यार सांगा नाजाल्यार त्या राखचना जे म्हाजे बरोबर वांगडे आसात सांगडे आसात तांकां राखतो नाल्यार भायर सरल्यार घेता मागीर मारपाक जबाबदार हांव ना म्हाजे फुड्यान येवपाक जाय. अरे उस प्लान का क्या हुआ? इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके लेट्स गो फॉर इट. डन डन. डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करे. ओके. ओके. अरे यार ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ. गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके
भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया, पावरफुल, स्टाइलिश। कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए। तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह नाइस। The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था, बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है। और हैंडलिंग भी स्मूथ है। ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन। यस। Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa. हांगा देवस्थान आसा. तुमचें नांव सांगा. आपा नायक. आपण नाही. चला स्थानिक आसा. हांगा काल आमी व्हिडिओन गाडी पळयल्लो एक, ते सांगताले हांगचें म्हत्व कितें आनी हे सगळे गजाली बद्दल. हे हांगसरलें जें देवस्थान जें आसा तें घाडी आनी हांगसरले गांवकार मेळूनच करतात. हा. आनी हो जन आसा आमचो कार्यामळे म्हारू म्हळ्यार आमचो राखणदार. कार्यामळ मारू. कार्यामळे म्हारू हा. म्हळ्यार आमचो राखणदार. हे गांवचो सगळो हेजो हो राखणदार जावन आसले आसा. हां. त्यानी त्याच्या स्थळाकच हो जर बंधारो जालो जायत जाल्यार हेजें अस्तित्व सोंपतलें आनी हेजे फुडें आमकां हांगसर जें देवाचें कितें कितें आसा, कितें कार्य कितें करपाचें आसा तें करपाक मेळपा ना. हां. अशी परिस्थिती आमची हे केल्या म्हणजे आमचो हो भावनीक हो विचार भावनीक प्रश्न जाल्ले कडेन आसा. हांगा मायनी चलताल्यो पळय तेन्ना ताका कांयच हे जायनाशिल्लें. हांगा मायनींग चलतालें आनी हो प्लॉट चौगुलीचो आसा. पूण तेणें केन्नाच आमकां हांगसर आमचे खंयचे एका तेणें आमकां त्रास करुना, वयल्यान आमकां सहकार केला. की आतां हांगसर बांदून हे केलें की हे सगळे गोश्टी आमकां चौगुलेन सहकार केले कडेन ते हांगसर केन्नाच तेणें आमकां हें केलें ना. आनी इतली तो केन्ना मेतेरी जालना. आपले तितले पुरते थंयसरल्यान थंय आपलें काम करतालो. हाचे फाटल्यान म्हाका दिसता अनलोडिंग चलतालें आनी बार्जी येताल्यो. सो म्हाका दिसता हांगा बार्जी येताल्यो म्हणजे एका डेप्थ खूब आसची पडली ना बार्जी लागता न्ही. हांगा चप्पल काडचें पडलें. फुडें काडू. ओके. सो हांगा बार्जी येता म्हणजे डेप्थूय न्हय आसची पडली न्ही ती. आनी भरून वता म्हणजे आनी भरतकर ती आनी सकयल वता न्ही, लोड वता. ओके. सो ओके, हांगा देवाचें म्हत्व सांग. हांगा लोकांचे सामको हें स्थान हांगा तशें येवपा मेळटा, वचपा मेळटा. वचपा मेळटा. ओके. शूट बी करपा मेळटा. हेजी अजून पर्यंत अशें म्हत्व आसा. आमकां जाणटेल्यांनी सांगलेलें आनी आमी ताचो अनुभव घेतले कडेन आसा. हां. हांगा जे कितें प्रसंग कितें येयले जायत आनी हेका उल्ल माल जायत जाल्यार तें आमकां प्रत्यक्षांत दिसून येयले कडेन आसा. दुसरी गोश्ट हांगसर कितलेशे लोक हांगसर सुसायड केल्ले, बुडून जीव दिल्ले कडेन आसा. 1-1.5 दीस 2 दीस ती मडीच वयर सरनाशिल्ली. मडीच वयर सरनाशिल्ली. तेन्ना आमी गांवकाराच्या मार्फत हेका घराणे घालून आमी जेन्ना ताका नाल आमी थंय उडयता आसताले. अशी कितले तरी उदाहरणां लोकांनी सगळ्यांत पळयल्ले कडेन आसा आनी ते मडे उपताले. हे प्रत्यक्ष आमी सगळे पळयल्ले कडेन आसा. तशेंच पुरुशमारू देवाचें तेंय देवूळ सकयल आसा. तेकाच हेजो परिणाम जावपाक शकता. आज तेजी भरती उदक ते सेम आसा अशेंच येता उदक. ते खंय पडटा, ते तेवटेन पडटा. कुडचडे मतदारसंघा पावता जाल्यार तेंय बी उदक तेका वयर तेजी देवळा कडेन वचून तेकपाची शक्यता आसा. आनी तेजी बी अशी सासाय आसा की खंय हांगसर जी खंयची खंय मडी जी व्हांवोन वयता अशें कोणी जीव दिल्ले हें केलें जायत जाल्यार त्या देवळाच्या मुखार तें मडें वचना, थंयच उरता. हें सासाय आसा आनी सगळ्या जनजागृत सगळ्यांक खबर आसा हें सगळें जग जाहीर आसा. ओके. अशी हे आमचे एक भावनीक प्रश्ना कडेन सरकारान दुर्लक्ष केले कडेन आसा. सगळे हांगसर तिकडे मुखार सांग्यार संगमेश्वराचें देवूळ आसा. तें फक्त तें उदकाचेंच आसा. फक्त आतां गिमाक थंयसर कसलें देवकार सगळें करून कितें तरी उत्सव सण करूं मेळटा. जर हो बंधारो जालो जायत तें कायम स्वरूपी तें बुडटलें. सो अशी ही जी राखणदाराची देवळां आसा ती उदका पोंदा वचपाची. सगळी उदका पोंदा अशें वचपाची. बंधाराचे सगळी उदका पोंदा पांयां पडया. ते म्हणटा तुमकां मायक लायता असो सारको पांयां पडपा मेळटलें म्हाका. हांगा मागीर वार्षिक हे बी जाता कितें पुजा बिजा तशें कितें जाता. हांगसर तुमकां डायरेक्ट. हांगसर आमी आयतार बुधवारा रोट घालतात. कोणी गांवचे आपले कशी कितें अडी अडचणी कितेंचेर कितें आसा, काम जायना बाबा कामां धंद्या कशी तर कितें आसा मागणी कितें आसात ते आमी हांगसर देवा कडेन येवन हांगसर मागणी मागता, घराणी घालतात. आनी ते प्रमाणे तेजी सासाय आमकां ते साक्षात तेजी आमकां अनुभव जाले कडेन जागृत देव म्हणून. जागृत जे हे आमकां पक्के आनी अनुभव जाले कडेन आसा सगळ्यांक आमकां. आनी काल दाखोवन दिले न्हू कॉन्ट्रॅक्टर आनी गाडी बंद पडली. काल तें सांग. सॉरी काडटा. न्यू गाडी तेगेली हायब्रीड
काल गाडी बंद पडली. खंय खंय बंद पडले हांगा बंद पडली काल. एक अर्दवर ते ओल्ड मशिनाची बॅटरी हाडून त्यांनी लायली आणि गाडी स्टार्ट मारून गेलो. आणि फर्स्ट दिसा तेगे मशीन बंद पडलें हांगा. गांवकारांक कॉन्फिडन्साक घेयनासतना तेणें हांगा नाल दिलो. गाडया हातीन नाल दुसऱ्या हातीन नाल दवरलो आनी हांगा सगळो तेगे अलायनमेंट आहलो कामाचो. ओके. आनी लोकांनी तेजे कडेन आर्ग्युमेंट केले पूण तो एक आपल्याली स्पिडीचेर लोकां कडेन उलयता. इंजिनियर उलोवपा सांडून हो कॉन्ट्रॅक्टर पयलीं येवन उलयता हांगा आनी लोकांक डिस्टर्बन्स करता आनी झगडी लावपाचे प्रयत्न करता. तसोच आमचो शेजारी गांव पाड घातलो तें सेम कॉन्ट्रॅक्टरान. अशेंच गांवां फूट घालून तेणें एक रोड पाड घालून उडयलो आमगेलो बेताळ देवस्थान. सो आतां हे विशय हो आसा की तुमकां नाकाच. फाल्यां जर कॉन्फिडन्सान घेवपाक ट्राय केली आनी आयले आनी तेणी सांगलें की बाबा आपूण डिटेल्स सांगता तुमकां ह्या प्रोजेक्टाचे, जाल्यारूय नाका. आनी हेजे पयलीं मनोहर भाई पर्रीकर, स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर आसतना हो मुगोळे गांवां हो बंधारो येयल्लो तेन्ना लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन तेणें तो स्क्रॅप केल्लो. ओके. अशी ही स्टोरी आसा आनी हे सगळी मुगोळेची लोकांक सगळ्यांक खबर आसा आनी तेणी लोकांक एक कडेन बसून लोकां कडेन ते विशय आयकोन घेवन तो स्क्रॅप केल्लो. आनी आयज हो सरकार मनोहर पर्रीकराच्याक व्हडलो जाला आनी लोकांक काबार करपाक सोदता. अच्छा, आमदार कितें म्हणटा ते मातशें राजकारणाचें कळपाक बरें पडटलें. आमदार कितें म्हणटा? आमदाराक विचारलें तुमी? तुम्ही एक आतां प्रश्न केलो पळय, जर सरकारान तुमकां सांगपाचो जर एक केलें जायत जाल्यार हांव सांगूंक सोदतां आज 2 वर्सां जालीं. 2 वर्सां जालीं आनी 1.5 वर्सां आमी ह्या सरकारा फाटल्यान लागले कडेन आसा. आमकां तुमी जें कितें हांगा हाडटात तें दाखयात, तेजें प्रेजेंटेशन दाखयात, कसो आसतलो, कितें आसतलें, खंय कितें बांदतले, खंय कितें करतले हें दाखयात. बरें, आमी आमच्या आमदारा कडेन गेले, गणेश गांवकारा कडेन गेले, काब्राला कडेन हो प्रश्न घेवन गेले, फळदेसाया कडेन हो प्रश्न घेवन गेले, सीएमा कडेन प्रश्न घेवन गेले आमी. जाल्यार तेणी कोणेच आमकां हेजेर सारकें उत्तर दिलें ना. दाखयता म्हणून सांगता, सुभाष शिरोडकर सांगता हो प्रोजेक्ट बंद करता म्हणून सांगता, फाटल्यान मागील दाराच्यान तो चालू करता. गणेश गांवकार म्हणटा तूं काडून दाखयता म्हणटा, पूण आजून पर्यंत तेणें लोकांक हेजें कांयच प्रेजेंटेशन म्हणटा तें दाखोवना, कांय ना. सो तुमकां कांय म्हायती ना? ही म्हायती तुमी आपूण जावन फायंड आउट केली. आनी आतां आमकां अशें दिसून येयलां की ते तेंचें प्रेजेंटेशन दाखोवपाची इच्छाच ना आनी ती दाखोवपाक सोदली जाल्यार बी आमी ती आयकोन घेवपाची बी आमची इच्छा ना. कारण आमकां हें पक्की जाले कडेन आसा. सगळी ही खोटारडी आनी फोटिंगपण सरकाराची हे वेव्हार चल्ले कडेन हे आमचे पक्के जाले कडेन. कित्याक आतां आमी तो पर्यंत आमी तेजी सगळी म्हायती कलेक्ट केले कडेन काडले कडेन आनी आतां तें पुरू जाले कडेन आसा. हो बंधारो कसो आमकां घातक जातलो जो सांगे धरून तो सावर्डे पर्यंत इवन शिरोड्या तांकां पसून तो डॅमेज करतलो हे पक्के जाले कडेन. सो विरोध पक्का. विरोध पक्का. तेणी हेजेर कांय अभ्यासच करूना सांगपाचें म्हळ्यार. जे खारें आनी उदक जें मिश्रण जातलें आनी तें आज मनशाक ताच्या उदकाचो संवय जाले कडेन आसा, झाडां पेड्याक तेची संवय जाले कडेन आसा, नुस्त्याक तेची संवय जाले कडेन आसा. ते तर मदीं तुमी हाडावन एक वटेचें खारें आनी एक वटेचें साय केलें जायत. ते झाडपाड्याची ती मनजात ती एक्सेप्ट करतली, आमी एक्सेप्ट करतले? म्हाका सांग. आमी लिंबू सोडा पिवपा जाल्यार ताका लिंबू सोडा जाय पडटा न्ही. सारकें. अशें मागतना अशें आसा न्ही आनी ते तेजें तर डिवायड करता जाल्यार सॅलिनेशन वाडटा, सॅलिनिटी वाडटा आनी प्रॉब्लेम नुस्तीं मरतलें, झाडपेडे मरतलें. कित्याक तांकां पयलीं हें मिक्स उदकाची संवय जाल्ले कडेन आसा, आमकां जाल्ले कडेन आसा, तांकां जाल्ले कडेन आसा. तें पॉसिबल ना, शक्य ना. हेजेर तुमी विचार केला अभ्यास केला हें तरी तांकां आमी विचारूंक गेले जायत. हेजे कडेन तें उत्तर ना. फक्त इतलेंच लोकहिताचो. बरें, लोकहिताचो दाखयात, तेंय बी सांगात. फक्त तुमी कितें लोकहित तें दाखया म्हणटा. लोकहिताचें म्हणजे लोकांक तुमकां पिवपा तुमगे हेजे खातीर जाल्यार आतां आमी जर ती म्हायती काडली जायत जाल्यार तुमी पळोवपाक गेल्यार इतलें आतां तेणें सारकें सांगले कडेन संगीत बाबा सांगले कडेन आसा जाल्यार हें तुमचें पळोवपाक गेल्यार तुमी ह्यो फॅक्टरी जे कोण भायले ओनर येवन ज्या गोंया फॅक्टरी चलयतात आनी तितून भितर आमचे कामगार तर कोणूच ना. वेर्णे सारक्या बेतोड सारक्या ते दुबाव तुमचो की खंयच्या तरी फॅक्टरी खातीर हें करता. हे पक्के दुबाव न्ही, हे पक्के. एक्चुअली हें उदक वयता खंय MPLाक वयता. आयज मांडवी पॅलेट्स लिमिटेड. मांडवी पॅलेट्स लिमिटेड थंय वचपाक लागून आनी तेजे खातीर हें सगळी ही चालू आसा. कित्याक पळय आमी जेन्ना कॅल्क्युलेशन केलें 2 MLD शिरोड्या कॉन्स्टिट्युन्सीक लागता आनी आमी RTI घालून जितले वॉटर कन्जम्पशन MPL करता तेंय आमी घेतलें जाल्यार MPL 1.5 MLD पर डे यूज करता. गरज आसता तांकां. हय, यूज करता टील डेट. आजून सुद्दां तांकां वयता. तेंची बील आमी RTI अंडर घेतला. 1.5 MLD पर डे ते यूज करता आनी शिरोड्या फूल कॉन्स्टिट्युन्सीचो रिक्वायरमेंट तोच 1.5 MLD पर डे. सो जी कॉन्स्टिट्युन्सी आख्खी यूज करता तितलो ते एक कंपनी यूज करता. अशी हे सगळे कंपनीन दितले. सुभाष शिरोडकरान जाग घेतला थंय कंपनी येवपा आसा. आमचो कोणाक उदकाकूय विरोध ना आनी आमी तुमी कंपनीक दिलो म्हणून विरोध ना. पूण हें अशी आमची नॅचरल रिसोर्स आसलेले ते डिस्ट्रक्ट करून न्हू फ्लो डिस्टर्ब करतात, सगळें करतात. तुमी आतां जेन्ना हांगा हाडयतलें हें उदक जेन्ना भरतेची जे 6 वरां भरतलीच कुट्टाळेच्यान उदक येवपाचें तें येतलेंच 6 वरां. तें तुमी जे सांग्यार वयतालें तें तुमी हांगाच हाडयता.
ते मागीर हांगा रेज जावचो पडना तेजो वॉल्यूम जे भितर वयर खंय वाटे येतले. आसता थंय वयतले. आतां आमची भरती कशी भरता सामकी लेवलार भरता लँडाच्या लँड लेवलार नॉर्मल भरती आनी आमकां जेन्ना पावसान आमचो एक फूट सुद्दां उदकाचो लेवल वाडलो जाल्यार आमकां उगार भाटान लोकांच्या घरान तेंकता उदक हो सामको फॅक्ट. जेन्ना आमी भरती भरतले आतां जेन्ना हांगा हाडयतले जेन्ना भरतेर एवरी हाय टायडाचेर आमकां उदक वयर सरतलें भाटांनी. आणि प्रत्येक प्रोजेक्टाक एनवायरमेंट क्लियरन्स म्हूण आसता ते बी ना घेतलं? ना हेंच्या कडेन आमी जेन्ना सगळे RTI घेतली डिपार्टमेंटा कडेन जवळ जवळ 10,500 सुमार भरून सगळे डॉक्युमेंट्स आमी घेतलेले आसा. सगळे कडेन पंचायती कडेन घेतल्या सगळे घेतल्या पूण तेंचे कडेन एनवायरमेंट क्लियरन्स ना, हेजी प्रोजेक्ट स्टडी ना, मेन म्हळ्यार DPRच ना, डिटेल प्रोजेक्ट. आतां तुमी पळयात ही सायट ना पूण DPR ना जाल्यार तो मनीस काम करू शकना. पूण हांगा तुमी दाखया म्हाका बोर्ड खंय आसा तो आमी DPR बोर्ड घालूं ना. घालूना. पूण आमी तेंचे कडेन जेन्ना डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट मागलो जाल्यार जेन्ना आमी ईक धरून सीक धरून सुद्दां मेवळे वचून ऑफिसान जेन्ना आमी RTI घालता तेन्ना आमकां ते डिटेल्स दिवपाक जाय न्हू. बाबा तुमी कितें स्टडी केल्या, ह्या जे कितले गांव बुडटले, कितले तुमी उदक स्टोर करतले, हें उदक स्टोर करपाक तुमकां कितली एक्वायर करची पडटली. आतां हे पायपलायन घालतात, ही पायपलायन घालता जाल्यार तुमी पयलीं लँड एक्वायर करपाक जाय. आतां ही पायपलायन म्हाजी प्रायवेट प्रॉपर्टीच्यान वयता. अच्छा तुझे प्रायवेट? हय म्हाजी प्रायवेट. आतां तेणी ऑलरेडी पायप व्हरून म्हाजी प्रायवेट प्रॉपर्टी इलिगली डंप केल्या. विचारूं ना कांय ना. म्हाजी मुखार म्हाजी कजनाची प्रायवेट प्रॉपर्टी आहा. तेणे ऑलरेडी हे उदक आतां घालून हांगच्यान पायपलायनीन खंय व्हरतले म्हणटा? म्हैसाळ डॅमार मापा पंचवाडी पायपलायनीच्यान व्हरतले हांगसर पंप करून. आतां पायपलायनी ऑलरेडी ओडिल्ले आसात. आमी तांकां कितें म्हणटा तुमी पयलीं सगळे डिटेल घेया, डिटेल रेडी करात, जागे एक्वायर करात. आतां जर त्या मनशान कोणेंय जर आमी आडयलें आमी म्हणलें तुमकां ते वटेन पायप व्हरपाकच दिना कित्याक तेच प्रॉपर्टीच्यान पास जावपा जाय, दीत ना जाल्यार तो प्रोजेक्ट उरलो. पब्लीक फंड आमचो पब्लीक पयसो वेस्ट जालो. सो तुमचे NOC अजून ना न्हू. आमी प्रायवेट ओनर आमी म्हाजो जो कजन आसा तेणे जो रोड आसा तो रोडूच तेणे पयल्या दिवना आपल्या प्रॉपर्टीच्यान. तो रोड ब्लॉक आसा सामको. थंय ब्लॉक आसा मागीर एक 200 मिटर तेजो प्रॉपर्टीन वयता तो ताणें बंद केला. आतां थंयच्यानच पायप वयता. तेणें पायपाकूय कंप्लेन दिल्ली आसा पयर. पायपा उडयला हाडून तेजी प्रॉपर्टीन उडना, भायल्या आयल्यान उडयला, म्हाजी प्रॉपर्टीन उडयला सायडीन. आतां तेणी खंय उडोवपा जाय जाल्यार मेन रस्त्यार उडय. रस्तो म्हणटा गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी. तूं जेन्ना सायडीन उडयता ती म्हाजी प्रॉपर्टी, तुवें परमिशन घेवपा जाय. इलिगल ट्रेस पास करता न्हू, घेवना. सो हांगच्यान कितली मोठी पायपलायन कितले किलोमिटरची घालची पडटली तांकां? ऑलमोस्ट 10 तरी जातले गोवान वयता म्हणल्यार. आनी जर हेंच जर तूं पंचवाडीच्यान पंप करता जाल्यार 2 किलोमिटराचेर म्हैसाळ डॅम आसा. थंयच्यान लिफ्ट करा आनी थंयच्यान लागीं आसा न्हू. आतां कसो आसा बेजिकली हें जे बंदारो घालप आनी पायपलायन येदी करप बेजिकली कॉस्ट वाडोवपाचो आनी ते कमिशन वाडोवपाचे गजाल्यो. 200 कोटीर पावता. हय न्हू 270 पूण हो आनीकय रायज जातलो. ऑलमोस्ट तो म्हाका दिसता 350 कोटीचेर पावतलो. एस्केलेट जाता. हय जातलोच ऑलमोस्ट जर हें करता जाल्यार ते. आनी सेकंडली कितें जाला पळय आतां तेणी हो प्रोजेक्ट हांगा फर्स्ट ही सायट हांगसरल्यान सेकंड सायट हांगसर विरोध जालो, सेकंड सायट येयली, थंय विरोध जालो, थर्ड सायट हाडली. आतां म्हाका सांग जेन्ना सायट चेंज जाता तेन्ना टेंडर चेंज जावपा जायो, कॉस्टींग चेंज जातलें, एक 8 आनी तरी चेंज जातले. रिटेंडरींग करूं ना. आतां काल तो इंजिनियर म्हणटा आपूण पंप हावज बांदता, बंदार ना. ओके चल आमी एकदां तुगे एक्सेप्ट करता, बंदार नाका तूं पंप हावज बांदता, तरी पसून रिटेंडर जावपा जायो. पंप हावजाचें कॉस्टींग कमी जातलें, ऑलमोस्ट 50% देवपा जाय. रिटेंडर जावपाक जाय न्हू. तुमी येता पंप हावज म्हणटा म्हळ्यार तुमी 280 कोटी मोडटले, काम करतले 50 कोटीचे आनी उरलेले वयले तुमी आपल्या बोल्सांत घालतले. जॉन बाब टायर जोल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें? टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें? येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वा मॅगविल्स, वा टायर चेंज, टायर सर्विस, वा नायट्रोजन गॅस, बिल अलायनमेंट अँड बॅलन्सिंग, अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आनी जायतें. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारकी बटर आणि सर्व्हिस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतोरागे वच मरे. पळय
म्हाका एक सांग आतां विरोध चल्ला फुडें कितें करपाक सोदता तुमी आतां? फुडें म्हळ्यार आमकां हानिकारक आमकां बंदार म्हणटा नाका. नाका. तुमचो गांव खंयचो? हो न्हू स्थानीक आनी आमी हांगसरले गांवकार. मिराबा तुमी हांगचे गांवकार. ओके ओके. हांगा गाराणे बी तुमी घालता? घालता घालता रोटे घालता वर्सभर सगळे करता. आनी गांवचे लोक बाकी कोण करिना, आमी गांवकार करता. पूण तेणें येवन जें केलां तें आपणें स्वता केलां. बरें. आतां विरोध चालू आसतलो, आतां तुमी उपासाक बसतले, कितें तरी तुमी थंय हें घालतना दिश्टी पडलेलें म्हाका पॉलिथीन काल जालें न्हू, आयच्यान सुरू आमगे कितें चेन हंगर स्ट्रायक काय आमरण बी? हंगर स्ट्रायक न्हू, आमचो हे आमी उपोशण हेका बसतले, स्ट्रायका धरणे, आमचो धरणे आंदोलन. आमकां मरोन हें करपाचें ना, आमकां जिते रावन आमचो गांव साल्वार करपाचो आसा. हय पळय, सरकार हेच रावता, हे जे कोण विरोध करता हे खंय तरी वचोन हेंकां फायदो जाता काय पळयता. आमकां तें करपाचें ना. आमी घट रावन आमचो गांव साल्वार करपाची ही आमची हें आसा. तरी आसतना आयच्यान आमी पयर आमी जाहीर सभे सांगले कडेन आसात, आमी आयच्यान देवा कडेन मागणी सांगणी करून आयच्यान आमी धरणे आंदोलन करपाची तयार आसा. पूण तरी आसतना हे सरकार जर भावगोवपाक तयार ना जाल्यार आमी उपोशणां बसपाक तयार आसता आनी बसतले बीन. कित्याक जर तांकां जाय आज मनीसबळ जर तांकां जाय आनी हें काम बंद करपाक तांकां तर मनीसबळ आमी दिवपाक तयार आसा. कित्याक एकटो मरोन तर 10 लोकांचे सगळे सांगे धरून तर सावड्डेचें जर कल्याण जाता, लोकांच्या समाजाचें बरें जाता जाल्यार आमी अवश्य मरपाक तयार आसा. आमकां तेजे फाटी फुडें आमी विचार करपाना. पूण सरकाराक विचार करचो पडटलो. एक बळी घेतलो तुमी पूण आख्खें गोंयभर तुमी डॅमेज जातले, हे सरकारान विचार करचो पडटलो. कित्याक आमी सगळे पद्दतीन आमी शस्त्र वापरतले पूण नियमां धरून कायदो हातीक घेनासतना. ओके. आतां सो सद्या आयच्यान तुमचे साखळी स्ट्रायक्स सुरू जातलो, उपोशण ना. आनी मागीर नेक्स्ट फेज जर वाडोवपाचें आसत जाल्यार उपोशणाचो विचार आसतलो तुमचो. पूण तेजे पयलींच जावपा जाय तुमचो असो आयडियली आमी मागता, कारण कोणा उपाशी बिपाशी रावन त्रास करपा नाका. सो देव बरें करूं. आनी कितें सांगपाचें आसा जाल्यार सांगा बिफोर वी वायंड अप. तुमकां आनी कितें सांगपाचें आसा, कोणाक उलोवपाचें बी आसा? आमची एकूच मागणी आसा. आमची एक सरकारा कडेन एकूच मागणी आसा की आमी एक विश्वास WRD मिनिस्टराचेर आतां धरता. तेणें आमकां फाटल्या दिसा सांगलें हो स्क्रॅप जालो म्हणून. आतां तेजे कडेन इन रायटींग मागतात. कित्याक तो आतां रवी नायका फाटल्यान भंडारी समाजाचो आमचो एक लिडर सो आमी ताका एक्सेप्ट करतात. आमच्या संकेत भंडारीक तेणें आपूण तो तालुका अध्यक्ष फाटल्या दिसा आपूण तेणें एक मुखाल्लो कारभार आतां आपूण सांबाळटलो हें सांगलें. तो एक विश्वास आसा की सुभाष शिरोडकर आमकां न्याय दितलो, ह्या विश्वासाचेर आमी रावतात. ओके. कित्याक हे बांधवांक तोच सांबाळटलो, सगळे बहुजन समाजाक विश्वास आसा तो सांबाळटलो आनी हो स्क्रॅप जातलो हे आमकां विश्वास आसा आनी त्या विश्वासाचेर आमी रावतले. ओके. देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिला म्हणून. सो आमी आसा मिराबाग ऑन ग्रावंड आनी लोकांच्यो ज्यो संवेदना आसा, लोकांच्यो ज्यो मागण्यो आसा, लोकांचे ज्यो एस्पिरेशन्स आसा, उत्फर्के म्हणटात तशें. म्हाका आनी कांय वर्ड याद जायना बिकॉज टू सम अप दीस इमोशन्स इज व्हेरी डिफिकल्ट. की ते म्हणटा की आमच्या हांगच्यो कुळगरां वाचोवपाक जाय, आमची जीव वाचोवपाक जाय आनी प्लस आमची घरांय वाचोवपाक जाय. कारण ही कुळगरां हे आमी सांगपाक खूब लोकांनी कुळगरां सांबाळून दवरिल्लीं आसा. आनी सावड्डे आसूं, दाबाळ आसूं, सांगे आसूं, हे सारके जे वाठार आसा त्या वाठारांतल्या लोकांनी हाजेर आपले जिविका म्हणटा पळय, म्हणजे आपले लायवलीहूड हे केला. आनी खुबशे जाण फक्त कुळगराचेरूच डिपेंडंट आसता. सो ती कुळगरां वाचोवपा खातीर हो बंदारा नाका म्हणटा. कन्विन्सूय तांकां करूं ना, कॉन्फिडन्सानूय घेवना. आनी ते म्हणटा आतां कन्विन्स करपाची गरज ना, फक्त स्क्रॅप करा. तुमी पळयताच GNHOG मिराबाग सावड्डेच्यान ऑन युअर फेवरेट चॅनल गो न्यूज अप. कीप वॉचिंग. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.